आमच्या मदीं आसा भिसाजी गडेकर. आज सकाळी 11 ते आतापर्यंत तोंडाक माती लावन आनी तेजेर कॅन्डल्स वयर लावन त्या प्रमाणे जो इव्हेंट जो हांगा घडला त्या बद्दल आमी जाणून घेवया. फूल टायम नसलो तो, पूण ना हांगा टायमींग जो घातला त्या प्रमाणे टायमींग 11 ते 8 आशिल्लो. तो एक प्रोसेस. आमी पॉटर कम्युनिटीक पयल्या तुमी आसतले ते सदांच आमी तेंचो एफर्ट केन्ना आमकां दिसना, आमी तेंचो एफर्ट पळोवपाक केन्ना पावना. तेचोच हो म्हाजो एफर्ट आसलो की तो एफर्ट तेंकां दाखोवपाक. सो एफर्ट म्हटल्यार कितें की आमची गोंयची पॉटरी सद्या खूब कमी जाल्ली आसा. तुमी जायत येता, आजुनी आसा, ना अशें ना, पूण अशे खुबशे पॉटर्स आसा, यंग थोडे पॉटर्स आसा ते इनवॉल्व जाल्यात. पूण तुमी पयल्या आसतले की खूब पॉटरी कम्युनिटी जी आसा आमची, कुंभार म्हणटा पळय गोंयचे, ते खंय तरी तेंकां न्हू फुडलो वाड मेळना. जर एक वाड बंद जाली जाल्यार दुसरी वाड दाखोवपाक जाय आमकां, आनी आमचो तो प्रयत्न आसाच चालू आहा. पूण तरी पूण खंय तरी आमी कमी पडटा त्या गजाली. पूण तीच प्रयत्न, होय सुद्दां तसोच प्रयत्न आसलो की तीच न्ही तेंचोच पॉटरीन वयर कोण फुडें ना हेचो कारण आमी आसा खंय तरी की ती आमी चड तेंची सामना घेयना, ती कंटिन्यू उरना, आनी तेच्या खातीर आनी तेंकां पुश करपाक जाय सगळ्या गजालींक काम करपाक जाय. पूण हार्डली 20% म्हणू शकता आमी आमचे गोंयचे लोक काम करतात हितून. पूण चडशे पयलीं जसो आसलो मातयेचो आवाज आसलो तो आतां आवाज ना. पूण देर आर खुबशे गोंयांत नवे पॉटर्स भायले सुद्दां येयल्यात, ते काम करतात, ते आपले सेल करतात. तेंचो सॅरेमिक्सान चडसो हात आसा. पूण आमी आमच्या गोंयच्या पॉटरांकूय खंयसर तरी एक प्लॅटफॉर्म सारको पद्धतशीर, म्हणजे एक फक्त अशें एक्झिबिशनाक न्हू, प्रोग्रेस करपा खातीर. प्रोग्रेस कसो जावपाक शकता तो म्हटल्यार डिजायनींग चेंज करप. ट्रेडिशन आसात आमचे कडेन, सायड बाय सायड आमी डिजायनींग तेंकां पार्ट कसो तेंकां दिवंक शकता, कशें शिकोवंक शकता की तेच मातयेन आनीकूय खुबशे गजाली जावंक शकता. फक्त आमचे तरच कितें तरी तेंचे सायडीचे जे लोक आहा, कम्युनिटीचे लोक आहा, ते फुडें सरतले. नाजाल्यार तेंकां दिसतलें की ही 10 रुपयाची आनी 50 रुपयाची गजाल विकून आमी करतले कितें. पूण अशें ना की 10 रुपयाची त्याच मातयेन जर आमी बऱ्या पद्दतीन जर काम केलें जाता, तीच 10 रुपयाची माती विकपाक पॉट करताले, तीच 500 रुपयाची जावंक शकता. फक्त तेचो विजन चेंज जाता. ओके. भिसाजी तानाजी कसो लढलो तसो तुवें भिसाजीन एक नांव दवरलेलें आहा, कारण ज्यो मेणवाती तुज्या माथ्या वयर पेट्टाल्यो आनी ते उनुनीत जे मेण जे तुजे ते हड्ड्यार जे हातीर जे पडटाले, जे सहन केला तुवें आनी ज्या हितून हे प्रमोशन करपाक ही जी मातयेची कला, ह्या खातीर तुका सॅल्यूटूच आहा. हे अशी उर्जा कशी येयली तुका? उर्जा म्हटल्यार कितें जाणा, ह्या आमी लायव्ह आर्टू म्हणूंक शकता आनी परफॉर्मन्सूय म्हणूंक शकता. परफॉर्मन्स आर्ट ही जी कला आसा न्हू, ही आमी तेतून मेन आसता बॉडी, आनी बॉडी घेवन आमी काम करता. आतां हांगा तुमी पेंटींग पळयता आसतले, पेंटींग आसा, स्कल्पचर आसा. हांगा कितें आसा, एक आर्टिस्ट एक मिडियम यूज करता काम दाखोवपाक. एक कसलो कितें गजाली यूज करता, सावंड यूज करता. तशें आमी ह्या प्रोग्रामाक म्हाका अक्षय BC आनी निधी बार्दोळकर आनी टॅक्स जो हेल्प केला तो नेहा तिमाडी, ही ह्या तिगा लागून, आनी खुबशे म्हाजे मित्र आहा, जे दोस्त आहा, फ्रेंड आसा, तेंच्यांनी खूब हेल्प केला ह्या गजाली. आनी हो मातसो एक ती इज लायक कायंड ऑफ क्लोज रिलेशन लोकां मदीं आनी आर्टिस्टां मदींचो आर्टवर्क आसा. लोक उत्सवाक जो तुवें हो जो आर्ट दाखयला, म्हणजे काही लोकांक हो एक शॉर्ट टायमान हो परत रिपीट बी जातलो? आतां काय इतल्यान काय हें ना, पूण असोच रिपीट जावंक शकना ही गजाल, पूण मातशे वेगळ्या पद्दतीन जातली. पूण
हांव ह्या गजालीचेर काम करीतूच आसा मातयेच्या आवाजाचेर म्हणून अशें हो आतां हे हेका टायटल दिल्लो पूण मातयेचेर हांवें काम चालूच आसा म्हाजें हांवें स्वता 20 वर्सां काडल्या फिल्डान सो खंयसर ना खंयसर आमी ह्या गजालीचो उल्लेख करीत आसता भायर गेले कलकत्ता हांवें परफॉर्म केल्लो सगळे थोड्या जाग्यार गजाल्यांचेर हांवें ह्या गजाली मातयेच्या गजालीक घेवन हांवें काम केल्लें आसा सो तुवें फायन आर्ट्स कशें कितें शिकला हय. हांव सद्या बॅचलर्स म्हजें हांगाच जाल्लें गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट मास्टर्स म्हजें विश्वभारती युनिवर्सिटी शांतिनिकेतन हांगासून जाला आनी तेच्या उपरांत पॉटरी हांव खानापूर शिकला पॉटरी हांव म्हाजें बॅचलर जावच्या पयलीं शिकला सो तेका लागून तो मातसो एक्सपायर्ड आनी आतां हांव स्कल्पचरूय शिकला सो अशें खुबश्यो कामां चालू आसता ओके नव्या पिढीक तुवें बरी नवी उर्जा दिलेली आहा आणि लोक उत्सवाक आमी हो तुजो एक बरो कार्यक्रम पळयला आणि तुम्ही वेळ दिलो आमचे कडेन उलोवपाक ह्या बद्दल म्हायती दिली त्या बद्दल थँक्यू तुमकां येस